Residents of Taj Colony along the Kumbarzwa Marshall Road have demanded immediate repairs, alleging that trenches dug for water pipeline have remained open for nearly 6 months. Locals said the damaged trench, along with poor lighting, has increased accident risks, especially at night. They have urged authorities to cover the trenches and restore the road at the earliest. तर आता हो हांगा सोडून दवरला न्ही नियरली स म्हयन्याचे जास्त तेंप जाला हाका रातचो आमी आतां हांगा वता न्ही लायटूय नसा सारकी आनी आमकां एक खबर आसा म्हणून सांग आनी अनवळखी समजा कोणूय आयलो जाल्यार डायरेक्ट भितर वतलो न्ही तो कॅज्युअलिटी वचपाचो आतां PWD पायपलायन घालपाचें काम चालू केलां ही बरी गोश्ट पण कशें आसा हें कंप्लीट करपा जाय न्ही कंप्लीट करना म्हणजे कितें म्हणटा मागीर अशेंच दवरप म्हणजे हांगा कितें तरी एक्सिडंट जावन कॅज्युअलिटी जावंक शकता इतलेंच न्ही आतां फुडें तुमी परत गेले न्ही म्हाडा वयल्यान वचून रस्त्यान वचून पळया तुमी थंय एकदम सामको स्विमींग पूल जाला तेंच्यांनी ते हे लावन दवरल्या परत फुडें मागीर आनी थंयसर गाडयो दुसरी एक सायडीच्यान दुसऱ्या सायडीच्यान गाडी आयली तर न्हू तर ती गाडी सामकी दुसऱ्या घरा वचपाची अशी परिस्थिती जाल्या सगळ्याक सेम तशेंच करून दवरला एक तर तुमी कितें करा CM सांगता की पावसान असलें काय जावचें ना सगळे तुमकां सुळसुळीत सगळे रस्ते मेळटले पूण हे पळोवंक वता जाल्यार कितें सांग पळया कितें सांगता तें आनी करता तें हें कशें दिसता करा एक कोण तरी हांगा पडून मरच्या पयलीं हें सारकें करा इतलें आमी सांगलें. अनंत आमोणकर हांव रावता कुमारजा थंय आनी आमी ह्याच रस्त्यान डेली वच चल्ले आसा ह्या फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं हांगासर उदकाचे पायपलायनी खातीर हांगा खड्डे मारलेले आनी तेंच्यांनी थोडे कडेन पायपां घातलेले थोडे कडेन अशी ओपन सांडलेले आसा आमी चडशे भुरग्यांक घेवन अशें ह्या हितून ट्रॅवल करीत आसता पूण आतां केन्ना जेन्ना भुरगीं एक्टीव येता तेन्ना हे पडोंक शकता तेन्ना हे तुमी होणके आसा ते इतले बेगीन पडोवन ते भुरगे पडपाची वाट पळोवं नाका जेणे करून हे भुरग्यांक फाल्यां त्रास जातले पडले बीन जाल्यार फाल्यां सरकाराचेर मागीर भुरग्यांचो दोश दितले मागीर त्या खातीर म्हाजे पण गव्हर्मेंटान जाता बेगीन इतले बेगीन हे खड्डे आहा ते पुरोयचे तशें सबंद फुडल्या रस्त्याक सुद्दां कुमारजा वयता पळय ते वाटेक सुद्दां खुबशे खड्डे जाल्ले आसा हितून पावसाक ते उदक साचता आनी त्या खड्ड्यांनी उदक उरता आनी तितून लोकांक ते गाडी तांकां कांय कळना म्हाका ते खड्डे उदक आसा खड्डो आसा काय तो भरलेलो आसा